संजय बाब, विशय हा बोमाचो आणि आमी सदांच पळयता की बोमाच्या विशया खातीर जी चळवळ तुवें केलेली आहा, म्हणजे हिंदुत्व खंय तरी राखपाक गोंयचे देवूळ आमचे, म्हणजे आमी जी श्रद्धा दवरता त्या बद्दल मातशें सांग. आता ज्यो गोश्टी म्हाका खबर आसल्यो ज्यो आयज पर्यंत हांवें भायर काडूंक नासल्यो त्यो गोश्टी आयज उलोवचे पडटा. कित्याक आमकां दिसतालें कितें जाणा तूं, जे सरकारान हे हिंदुत्व राखपा खातीर जे आमी गोंयांत तांकां मॅन्डेट दिलो आनी जे पद्दतीन आमी समजताले ही हिंदू देव जे आमचे जे कल्चर आसा हेजी राखण हेंच्या मार्फत जातली. आनी जेन्ना आमचेर हो प्रसंग येयलो तेन्ना आमकां दिसतालें हो सरकार खंय तरी आयकतलो. जर काँग्रेस सरकार आयकोंक शकता, त्या टायमाचेर काँग्रेस सरकारान आयकोन तो 3D सेक्शन लागलेले खंय तरी तेणी फाटीं घेतलें. इतलो पयसो खर्च जाल्लो 2010 तेजेर, आनी तेणी खंय तरी तें माघार घेतलें. कित्याक तेणी तें वळखलें सगळें, बाबा आमी करता तें रॉंग म्हणून. आतां तेंचे कडल्यान जस्टीस मेळटली आनी ह्या BJP कडल्यान आमकां इनजस्टीस जातली हें आमकां खंयच हितून आसता. आतां आमकां चित्र एक कळोन येवंक लागलें. जेन्ना 2.5 वर्सां झगडलें, सरकाराचो एकूय मनीस त्या भोंवच्या लोकां कडेन आमी गिडगिडले सारके. आमचे जे म्हणणें आसा पळय, आमचे जे मागणे आसा, जे एक टायमार तुमचोच सरकार विरोधी पार्टीन आसलो, त्या टायमार तुमचोच जो विरोधी पक्ष अध्यक्ष आसलो मनोहर भाई, कित्याक ताका आयज मानता लोक सगळे, तेजेर विश्वास आसलो लोकांचो. तेणें आमकां त्या टायमार साल्वार केल्ले आनी जे प्रश्न तेणें मांडलेले ते खंय तरी पांया पोंदाक घालून जे गोंय आयज हे सरकार हे पयलीं दिलं लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरा कडेन आनी आतां जो CM आमचो आसा तेज्या हातीन जो दिवन गेलो, तो गेल्या उपरांत हे खंय तरी वायट दीस येयले काय कितें गोंयाचेर अशें आमकां दिसोंक लागलें. कित्याक आयज म्हाका तरी दिसता मनोहर भाई पसून कन्फ्यूज जालो. ज्या पद्दतीन 2007 जे प्रोजेक्ट हांगा गोंयांत येयले गेले, आतां हें उलोवचें पडटा. आमकां थोड्योश्यो गोश्टी प्रूफ नासलो जाल्यार पसून आमी आयकोन येयल्ले आसा आनी जे पंचायतीन आमचे कर्मां केल्लीं आसा, जी आमच्या दोळ्या समोर आमचे कडेन हातीन ना पूण आमकां आयकोंक येता आनी आमकां खबर आसा की कोल मायनींग लॉबी गोंयांत भितर चल्ल्या. ती बोमा गांवांत प्रस्थापीत करपाचो हो हें जें षडयंत्र आसा, हो मास्टर प्लॅन जो आसा, जो 2007 तयार जाल्लो, तो मनोहर भाईक खंय तरी खबर नासलो. हें आमकां स्पश्ट जावंक लागलें. आतां जसो आमचो गांव आयज काबार जावपाचे वाटेर आसा, जे लोक आयज अंधारान आसा तांकां खबरूच ना बाबा आमचो संपूर्ण गांव जो आसा, इन्क्लुडींग ती शेतां आनी ती आमची खाडी आसा पळय ती खंय तरी धोक्यान आसा. जी शेतां बाणस्तारी व्हडली व्हडली आसा, थंय ट्रक हब येवपाचो आसा, ही वस्तुस्थिती आसा फुडली. ह्या सरकारान, काँग्रेस सरकारान आसतना तरी फूल जो हें आसा पळय तेंचो तो लोकां समोर दवरताले. पूण हे कितें करूंक जाय, लोकांक अंधारान आयज खंय तरी लोकांक इल्लें करून काबार करपाचें षडयंत्र हे सरकारान जे चलयलें आसा, हे काँग्रेसींतल्यानूच भितर चल्लेल्या BJPची ही किडी गोंय नश्ट करपाचें जे षडयंत्र 2007 तयार जाल्लें, जे मनोहर भाईकूय खबर नासली. आमी विचार करतालो हो अंत्रुज म्हालांचो तो PWD मिनिस्टरूय ना, तो आमच्या गांवाचेर काळे नदरेन कित्याक पळयता, हे बोमगांव कित्याक काबार करूंक सोदता. हेजें आन्सर आयज मेळोंक लागला आमकां. परत रिजेक्ट केल्लो, बायपास काडलेलो होच मनीस येता आनी पाड घालता. तो कित्या खातीर घालता हें आयज चित्र उघड जावंक लागलेलें आसा. आयज मेजॉरिटीन सरकार आसतना पसून ह्या मनशाक आयज मंत्रीपद मेळटा, हें कित्या खातीर मेळटा हें चित्रूय आयज म्हाका खबर आसली, पूण हें आतां चित्र उघड जावंक लागलां. 2002 जेन्ना मनोहर भाई गोंयचो मुख्यमंत्री आसलो त्या टायमार तेणें बायपास काडलो आनी तेजी येदी व्हडली फायल आयज PWDन आसा. जेजो साक्षीदार गोविंद पर्वतकर सर, जेच्या घरान आमी पयल्या दिसा जो पांय दवरलेलो पळय, त्या दिसा ती फायल एसेंब्लीन मनोहर भाईन उत्तम पार्सेकराक सांगून ती आमच्या समोर हाडून दाखयली. तेन्ना आमकां कळ्ळें, आमकांय खबर नासली की बोमान बायपास काडूंक शकता म्हणून. आमी बोमान रावन बसून आमकां खबर नासली, पूण मनोहर भाईन तो 2002 काडलेलो आसलो. आनी तेजें इम्प्लिमेंटेशन केन्ना जालें जाणा तूं, जेन्ना एज्युटेशन जालें 2009 आनी 10
आनी तेन्ना तो स्क्रॅप जालो पळय त्या टायमार एक हावजान कमिटी नेमली गेली आनी ते हेजो हावजाचो प्रेजिडेंट आसलो हो आमचो दिगंबर कामत जो आयज ह्या सरकारान आसा. आयज हे खंय तोंड उगडचें ना. तांकां सगळ्यांक खबर आसा इनजस्टीस ही बोमाचेर जाता, पूण जेन्ना वयल्यानच्यान व्हडले मनीस आयज मोठी 2 नांवां उद्योगपती वयले दिल्ली लॉबींतल्यान जी नांवां येतात तेज्या पेक्षा आनी एक लॉबी जी आसा पळय ती बोमाचेर लक्ष धरून आसा, तेणें काबीज केल्लें आसा. ती लॉबी आयज खंय तरी हे आमचें बोम गांव आसा पळय तें आपल्या घशान घालून थंय एक व्हडली जेटी येवपाची आसा आनी आमचो संपूर्ण गांव हो धोक्यान येवपाचो आसा. आनी जे हांव पयलींसून सांगत येयल्लो आसा की मेन पळय कोल लॉबी जातली ती बॉम्ब हेजें जंक्शन जातलें आनी मेन अड्डो जो जातलो हो बोम गांव जातलो आसलो. बेश्टेच काय वयल्याच्यान 1, 2, 3 नंबराचे हे आसा पळय ते आमचेर नजर दवरून आसचें नासलें. खंय तरी इतले झगडटा जे देव देवता ज्या जाग्यांतल्यान 2 मिटराचो रस्तो काडूंक शकना थंय इतली जबरदस्ती करून ते सगळे नश्ट करून आमचें आख्खो गांव नश्ट जाता. हे आजून चित्र काय आमच्या बोमकारांक ओपन जाल्लें ना. सो मोजके लोक जेणी ते सायनी मारल्या आनी कोण आसा पळय तांकांच खबर आसा. येणारो काळ सांगतलो. फादर बिस्मार्क मरोन गेलो, राजा आमचो सिद्धार्थ कारापुरकर मडगांवचो मरोन गेलो. तो सदांच म्हाका सांगतलो संजय जो रस्तो म्हणटा तो रस्त्या पर्यंत तो मर्यादीत ना. ही कोल्ड लॉबी तुमच्या गांवांत येवपाची आसा आनी मेन जंक्शन जें आसा तें बोमान जावपाचें आसा. हें म्हाजे दोळ्या समोर चित्र आसा. पूण आमचे जे गांवांत पळय राजकारणांनी जे आमकां ग्रूप करून सेपरेट करून दवरलेले आसा तांकां कोण सजमयतलो. अशें चित्र ह्या सरकारान तयार करून दवरलेलें आसा. हो संजय जो आसा तो तुमकां भडकयता आनी आपल्या घरा खातीर हांगा झगडी करता आपलें साध्य करपाक. ते सगळे 25 शपथ घेवन हांव सांगता ह्या बोमकारांक आयज म्हाज्या ह्या उतराची याद धरा. आयज जर हे बोमकार हल्ले जाल्यार संपूर्ण गांव जो आसा आमचो तो रडटलो फाल्यां येणाऱ्या काळांत. आनी ह्या उतरांची म्हाज्या त्या टायमार हांकां आठवण येतली. आयज उठले ना जाल्यार आमची येणारी पिळगी आमी फोंडान घालतले आनी ह्या बोमकारांक जो आमच्या आज्यापण संस्कृती म्हूण सगळे हे नटलेले जे दायित्व दाखयले सगळे ह्या दिसांनी जे हिस्टॉरीक पयलीं काळांची जी कितें आमचें आसा तितलें दाखयलें. तितून आमचो म्हादेव देवस्थान हे 1957चो एक फोटो तेणी दाखयलो. हे गर्व आसपाक जाय आसलें खरें म्हणजे बोमकारांक. जाल्यार म्हाका दुख्ख दिसता आयज जेन्ना हें नोटिफिकेशन येता तेन्ना आमचेच लोक खंय तरी उमेदीन एकामेकाक फोन करून सांगता अरे जालें आं काबार जाता आमचें बोमकार. अरे बाबा न्हू आमी काबार जावचे ना. काबार जातलो आमचो बोम गांव. आनी येणाऱ्या काळान हें जें आमी कर्म आमकां आयज हे दोगूय पॉलिटिशियन आमच्या सायडीन एकूय पॉलिटिशियन ना दोगूय जे हें कर्म करूंक वयता तो सांगता मनोहर बाईकूय खबर नासली हे ते व्हडले गबाड आसा म्हणून. हो जो आमदार आसा ताकाय पयलीं खबर नासली. जो करणारो आसत तो गेम खेळटा ह्या सरकारान बसत. ताका हे सरकार केन्नाच पयस करचें ना. येणारो काळ तुमकां हें सगळें दाखोवन वयतलो. हे संजयाची ही उतरां ह्या संपूर्ण बोमान जे रावता पळय लोकांनी याद दवरपाची गरज आसा. येणारो काळ हो रिजल्ट येतलो पळय तेन्ना तुमकां हें सगळें याद येतलें. इतलेंच हांव तुमचे कडेन एक म्हादेव सातेरी आनी ती 25च्या वतीन एक रिक्वेस्ट करता. आयज बसून हांव सांगता उठ गोंयकारा उठ बोमकारा उठ. आपलें अस्तित्व राखपा खातीर उठ. ते देव देवताचो अभिमाना खातीर तरी उठ. तेजो स्वाभिमान दाखय. जे आमी तेजी सेवा करता आमी येवन ताका पांये पडटा. जे आमी कर्म आमी येयल्ल्या सणांक जे येवन तेज्या फुड्यान पळय आमी आमचें मागता ताका खंय तरी जागृत जा. आमच्या खातीर न्हू आपल्या घरा खातीर न्हू आपल्या गांवा खातीर पूण ती जी आमकां देण दिल्ली आसा आयज आख्ख्या गोंयांत पळयलें जाल्यार म्हादेव सातेरी म्हादेव एकाच स्थळांत हो कोणाक लागलेलो ना. ह्या बोमकारांक जसो हो लाभला तर राखपाचें काम ह्या बोमकाराचें आसा. खंय तरी हे राजकारण्यांक आमी बळी पडचे न्हू. जे आमकां डिवायड करून हो गांव काबार करूंक सोदता तांकां खंय तरी आमी पयस दवरया. राजकारण खेळपाचें आतां त्याच टायमार राजकारण खेळया. आयज आमचेर जो प्रसंग गांवाचेर येयला त्या प्रसंगार सामोरे जावपाक एकामेकाच्या हातीक हात घालून ही हो लढो आमी फुडें व्हरपाक जाय. जर तर आयज लढले ना
जाल्यार येणारी पिळगी हे अवश्य भोगचे पडटले आनी रडटले. संजय बाब, जेन्ना सरकार म्हणटा आत्मनिर्भर, विशय आयकून घे. सरकार म्हणटा आत्मनिर्भर, रस्तो रुंदीकरण म्हणटा, डेव्हलपमेंट म्हणटा. एक बारीकशी एक हे, आतां समज पत्रादेवी टू डायरेक्ट काणकोण, जेन्ना रस्तो रुंद म्हटल्यार बाजूचे गांव जे लागता तितून बारीक बारीक हॉटेलां जी आसता, पयलीं ते एक 4 पयशे करताले, म्हणजे स्वताचे कुस्तार एक धंदो घालताले आनी करताले. रस्तो व्हडलो जालो, हॉटेलांय काडली, सगळें साफ. मागीर तो गांवांत तो मनीस आत्मनिर्भर जो शब्द जेन्ना एक सरकार करता, तो धंदो कसो करतलो? आतां तुमी म्हटलो आत्मनिर्भर, पूण आयज जर पळोवंक गेले जाल्यार जे सरकाराक आमी मतां मारून आयज गोवा सरकार म्हणून निवडून दिला, तो आमच्या खातीर आसा काय भायल्या लॉबीच्या हातीन आसा? हे पयलो प्रश्न हांव ह्या गोंयकारांक करता. येणारो काळ तुमी हेच पांयार मारून घेतले काय कितें? आयज जो सरकार हांगा गोंयांत मिरयता पळय न्हू, तो आमच्या खातीर काम करता काय भायल्या लॉबी खातीर काम करता? हे तुमच्या दोळ्या मुखार चित्र दिसूंक लागलां. हे तुवें जो म्हाका विचारलो आत्मनिर्भर म्हणून, जेन्ना आमचे सगळे धंदे काडले आनी ह्या भायल्या लोकांच्या हातीन दिले, आयज तुमी पळयता आसतले हॉटेलां म्हण सगळे, हे हांवें सांगपाची गरज ना, आख्खे गोंयकार आयज पळयता. आमचे जे गोंयकार आसले पळय आत्मनिर्भर, आपूण जावन गवणी म्हण आनी कितें म्हण जे पोट भरताले बारीक बारीक शॉपांचेर हॉटेलांचेर, तेंची परिस्थिती आयज कितें जाल्ली आसा आनी जी सगळीं आस्थापनां घेवन बसल्या ते कोण लोक आसा, हे कित्या खातीर घडलें? आयज हो जो सरकार आसा तो वयल्या इशाऱ्याचेर नासता. वयर जशें सांगतले तसोच खेळ हांगा जातलो आनी आमी खेळाडू फक्त मतां खातीर तांकां मतां मारतले. सरकार हो आमच्या खातीर गोंयचो सरकार जसो पयलीं आसतालो, जी डिसिजनां घेताले हे सरकार आमच्या खातीर, ती ह्या सरकारा कडेन घेवपाक जायना. कित्याक हो सरकार जो आसा तो ते वयले सरकाराक 2-3 जाण मनशाच्या हातीन बांदलेलो गेल्लो आसा आनी न्याय हो ह्या गोंयकारांक केन्नाच मेळचो ना. आयज खंय तरी जे सुखान जगताले ते लोक बसून एक एक करून एकट्याचे जो आपले तान बोग हे करून खंय तरी सुखान जगतालो, ते कमी हितून आसूं. आमचो गोंयकार कसो आसा, सुशेगाद गोंयकार म्हणटा, ताका खावन जेवन सुशेगाद रातचो न्हिदलो, आपल्या भुरग्यां कडेन बरे भशेन आसलो म्हणजे तेजें हें सूख. आमी व्हडलें कितें मागना, तें सूख बसून ह्या सरकारान आयज हे बारीक लोकांचे हिरावून घेतलेले आसा. तुमी पळयता एक एक घरां आयज खंय तरी मोडूंक लागलेले आसा आनी हो सरकार आयज खंयचे तरी बस्ती आमच्या कमुलदाद जागेन व्हडले व्हडले वोट बँक करून दवरलेले आसा, तांकां लिगल करपाची भाशा उलयता आनी जे वास्तव करून हांगा पोर्तुगेज टायमारसून आसा तांकां आयज निस्ताबूत करून काबार करून आयज खंय तरी वयल्या खातीर खंय तरी डेव्हलपमेंट करपाची तयारी करता आनी हे लोक तांकां भुलता की हे आमचो हो जो सरकार आसा तो भरपूर डेव्हलपमेंट करता. बारीक लोकांक गोंयकारांक काबार करून जर डेव्हलपमेंट करूंक वयता जाल्यार ते कोणाच्या खातीर डेव्हलपमेंट? ते आमच्या गोंयच्या खातीर जाय. आयज आमकां विचार करचो पडटलो. प्रत्येक मनशाक आयज जी पट्टी बांदलेली आसा पळय, अंधभक्त जाल्लेले आसा पळय, ते एक अंधभक्त 10 जाणांक फडान घालता. आयज ते अंधभक्तांक आयज सादूर जावपाची गरज आसा. आमी सरकार जो निवडटा तो आमच्या खातीर, गोंयच्या खातीर, आमची कामां करता खातीर, आमचें गोंय राखपा खातीर आमकां करचो पडटलो. हो विचार आमच्या हातीन आसा आनी ते करतलो जाल्यार हे गोंयकार सक्षम आसा. आनी आयज जर चुकले जाल्यार येणारो काळ जी लॉबी आयज तो भायल्या लोकांक जो आयज रेग्युलायज करूंक सोदता तेंच्या हातीन मेजॉरिटीन गोंय वयतले आनी आमी खंय तरी करून पळोवंक उरतले. आयज जी परिस्थिती जाल्या पळय तेज्या पेक्षा बत्तर परिस्थिती आयज हे गोंयकाराचेर जातली आनी गोंयकार सपशेल गोंयांत आपलें गोंय म्हणपा खातीर बसून उबो उरचो ना. गोंयकार फक्त गोंय आपलें हेंच म्हणून उरतलो आनी मांडोळी पुला वयल्यान, मोडलेल्या बोरये पुला वयल्यान, बोरयेच्या पुला वयल्यान धांवन वयचो पडटलो आनी दोळ्या पट्टी बांदची पडटली. आपूण उरलो काय मेलो ते पळोवचें ना, खंय जीव दिवचो पडटलो आनी खंय अंत जातलो ह्या गोंयकारांचो. जेन्ना तुमी म्हटले वोट बँक म्हणजे भायलो, आतां जेन्ना आमी पळयता की पंचायत इलेक्शन आसता, ZP इलेक्शन आसता, व्हडलें इलेक्शन आसता, आमी पंच, सरपंच हे जे भायले हांगा स्थानीक जावन ते ह्या खुर्चीचेर पावलेले आहा. आतां 2027 इलेक्शन येता, तितून हे ज्या प्रमाणे प्रत्येक भागान जेन्ना आमी वॉर्ड पळयता, आतां एक 1400चो एक वॉर्ड पळयलो, 1400 वोटरां, तितून आमी सदांच पळयता एक 450 गोंयकार आहा आनी उरलेले 1000 हे भायले जे हांगा स्थायीक जाल्लेले आहा. म्हणजे फुडें आमदार सुद्दां भायलो आसतलो का 2027?
पळय आयज जर आमचें गोंय आमच्या हातीन दवरतलो जाल्यार आमकां आयज खूब लेट जाल्लो आसा. आमी भंडारी समाज, ओबीसी समाज, एसटी समाज आमी डॉमिनेट करता म्हणटा हांगा. गोंयचो सरकार हो आमच्या हातीन आसूंक जाय आसलो. आमी म्हणना आमी डिफरन्सीस खंय करिना जाल्यार आयज खंय तरी आमी आयच्या दिसाक आयज कमी पडोंक लागले. आनीक मातसो जर आनीक थोडोसो घाळ पडले आमी आयज एक आशेचें किरण दिसोंक लागला. आमी म्हणटा हे बीजेपीन सगळेंच वायट नासलें. आयज जे हळू दिसोंक लागल्या, नांवां घेयना सगळ्यांची, जेणी इनिशिएटीव घेतला ओबीसी आमचें रक्षण करपा खातीर, एक गोंयचें दायज राखपा खातीर आमी आयज गोंयच्या भुमीचेर एक गोंयकारां खातीर लडणारे अशे नेते आमकां तयार करचे पडटले. आमकां कसलीच राजकारणाची आस ना, पूण आयज जे परिस्थिती आमी पळयता, जें आमचें गोंय दुसऱ्याच्या हातीन पडलेलें आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या, तें खंय तरी राखतलो जाल्यार हे जे एक्स MLAs आसा बरे आसा तितून बरे विचारांचे लोक आसा, खंय तरी आयज एकवट जावंक लागला हो दिसोंक लागलेलो आसा. हांव नांवां कोणाचीच घेयना, पूण बरे संकेत दिसोंक लागल्या. जर तर हेणी ही घातन तयार केली, प्रत्येक गोंयकारान आयज तेंच्या हातीक हात लावन तेंचो साथ दिवपाची गरज आसा. आमी NGOs आनी सोशल वर्कर आनी बरे मागणारे जेंकां दिसता हें गोंय आमच्या हातीन उरचें, हे सदांच तेंच्या फाटल्यान आसतले. हांव म्हणटा तुम आगे बढो, हम तुम्हारे साथ है. गोंय आमच्या हातीन राखतले जाल्यार निमाणी संदी. आयज चुकले जाल्यार साक्षात सगळे आमी सत्यानाश करून बसतले. आयज जर गोंय राखतले जाल्यार हे जे बरे लोक आसा तेणी फुडें येवचे पडटले, हेणी एकत्रीत येवचे पडटले, डिफरन्सीस कुशीन दवरचे पडटले, एकामेका कडेन झगड नासतना गोंया खातीर लडचे पडटले. आनी जशे पयलो जो आमी म्हणटा MG पार्टी, ती MG पार्टी आनी ही MG पार्टी हितून खूब जमीन आसमानाचो फरक आसा. आयज आमकां जाय जाल्यार गोंया खातीर झुटणारी गोंयची पार्टी जाय पडटली, आनी ती तयार करतलो जाल्यार लायक मायंडेड जे लोक आसा, जे खरेंच आयज ओबीसी म्हणटा आमी गर्वान म्हणटा 65% आमी आसा हांगासर, ST म्हणटा आमी आसा हांगासर, क्रिश्चन म्हणटा आमचें गोंय हें, आनी सारस्वत लोकूय तितून सगळे बरे लोक आसा. हांव म्हणटा सगळे एका हेजेर येवचे पडटले, गोंयकार म्हणून येवचे पडटले. आनी जे इलेक्शन आयचे फुडलें येतलें तें आमी दोळ्या समोर गोंयकार म्हणून पळोवचे पडटले. आमचें गोंय राखपा खातीर करचें पडटलें, ना की पयशे करपाक आनी हेज्या खातीर. आमी हें गोंय परते जाग्यार हाडटले जाल्यार ह्या 5 वर्सांक आमकां इनिशिएटीव घेवचो पडटलो. सकयल्या लेवला वयल्यान लोकांनी इनिशिएटीव घेवन आमी बरें काम करचें पडटलें, गोंया खातीर काम करचें पडटलें. जेन्ना आमी आतां हालींच पळयला की BJPचो नवो प्रेजिडेंट जाल्लेलो दामू नायक, तुमी हो विशय दामू नायका कडेन घेवन गेल्या काय वचपाच्या? पळय दामू नायक जेन्ना प्रेजिडेंट जालो आनी जो वास येवंक लागलो पळय, हांवूय त्या पार्टीन काम करपी. जेन्ना ह्या गोंयान ही पार्टी भितर सरली तेन्ना खंय तरी आमकां जाय आसलें बरें तत्वां म्हणून आमी ते पार्टीचें काम केलें, आनी खरेंच तितून बरे लोकूय आसले. तांकां सोंपयणारे हेच लोक आसा, बरे लोकांक हेणी सोंपयले. कित्याक त्या लोकांची आयज याद येता. नांवां घेयना, पूण दोळ्या समोर आयज ते खंय तरी दिसोंक लागलेले आसा आमकां. ते खंय तरी हिंदू आमचे ओबीसीची हें घेवन खंय तरी आमी भायर सरोंक लागलेले आसा. आयज जर खंय आमकां आस जर दिसता हे ST समाज वो ओबीसी समाज हे क्रिश्चन लोक जेंकां मोग आसा ह्या गोंयाचेर, आनी जेणी आयज इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आमी हे गोंय सांबाळटले म्हणून, आपल्या पुरते न्हू जाले जे गोंयकार आयज त्रासान पडलेले प्रत्येक जाग्याचेर हेंकां खंय तरी न्याय मेळटलो. जेन्ना तुवें आतां दामू नायकाची हें केली जाल्यार हांवूय दामू नायकाक खूब पयलींसून वळखता. हो एक बरो लिडर आसलो, त्या तत्वांचोच लिडर आयज परतो ते हितून येयलो. पूण खंय तरी हे लोकांनी आयज खंय तरी सांगपाची गरज आसा, आमी खंय तरी चुकता नाल्यार आमी कितें उलयता पळय तें रॉंग म्हणून सांगपाची गरज आसा फुडें. आयज म्हाका दिसतालें दामू नायकाच्या हातीन जेन्ना ही सुत्रां पडलीं तेन्ना भोमकार जर इतली बॉब मारता, इतले जर हे एजिटेशनां करता जाल्यार एक आमकां दिसतालें दामू नायक तरी आमचे कडेन येवन बाबा सविस्तर कितें तें विचारपूस तरी करतलो म्हणून. तो आमकां एक तरी आमच्या बद्दल हिंट मारतलो. कित्याक तुमी जाणा आसतले 2.5 वर्सांक बॉम्ब करून आयज सगळ्या गोंयच्या नकाशाचेर हें जाल्लें आसा. बाबा ते बेश्टेच काय थंय बॉम्ब मारिना न्हू, ते कितें तरी ताका तत्व आसतलें. हे दामू नायकान खंय तरी तेजो हें करूंक जाय आसलो. हांवें सांगच्या पेक्षा ताका चड कळोंक जाय आसलें बाबा हें खंय तरी इंजस्टीस हेंचेर जाता. आनी तशेंच ह्या सरकारानूय हांव सांगता, जी गाबा कमिटी आसा पळय
तितून बरे बरे जे लिडर आसा तेणी हें सगळें पळयल्लें आसा. जे टायमार भोमकार ते टायमार हेंच्या बरोबरूच रावन लडटाले पळय तेन्ना तेणी ही सगळी बाजू पळयल्ली आसा. तुमचे लोक जे मोठे मोठे आसले तांकां तुमी न्याय दिलो आनी भोमकार गरीब म्हणून जी तेंची देवळां हें तें तेंच्या कुस्तार तुमी ती लोडो मारलो. ते कुस्तार तुमी आपले मोठे हांगासर हें दाखयलें आनी ते भोमकारांकूच आयज जे काडून दिणारे आसा तांकां तेंचोच गळो कापपाचें काम तुमी आयज करता. हेजे साक्षीदार कितलेशेच आसा. सांगपाक गेलो जाल्यार सुनील देसाय आसा, सुनील देसायचो भाव संजीव देसाय आसा, पार्सेकर सर आसा, श्रीपाद भाऊ आसा, गोविंद पर्वतकर सर आसा. ही गाबा कमिटी सगळी खबर आसा तांकां. तितून बरे बरे आनी ऑफिसरूय जावन गेले जेणी हें गोंय आमचें भोम राखलें. परत परत आनी नांवां घेयना अशे कितलेशेच लोक आसा. हे सगळे जाणा जाल्ले लोक अशे हितून रवी नायकान बसून एक टायमार जेन्ना पळय मिटींग जाल्ली तेन्ना सांगलें भोमान 3 मिटर पसून रस्तो घेवंक मेळना. संजय तूं बस ते विशयाचेर उलोवपाची गरजूच ना. कित्याक आमी जाणा कित्याक रवी नायकानूय ट्राय केल्ली थंय बायपास काडपाक तेन्ना तो पडलो म्हणून ते उरले. 2002 तो बायपास जातलो आसलो ते टायमारूय पर्रीकाराचो घाट घेतलो मनोहरबाईचो आनी तो सरकार उडयलो. नाल्यार आयज ही पाळी ह्या भोमकारांचेर येवची नासली. ते टायमारूच तो बायपास जातलो आसलो. बायपासाचो अत्यंत गरज हे भोमान आसा ही प्रत्येक लिडराक खबर आसली. आयज खंय तरी वयली लॉबी बिल्डर लॉबी गोंयांत येयल्ली आसा. ही कोल लॉबी जेन्ना भितर सरली आनी हे चांडा लोक जेन्ना ह्या सरकारान भितर सरले तेन्ना हे पाणी सगळें दुशीत जाल्लें आसा आनी आयज ही पाळी भोमकारांचेर काबार जावपाची येयल्ली आसा. ओके, थँक्यू संजय, तुम्ही वेळ दिलो आणि भोमाचो विशय म्हणजे खंय तरी आतां नवीन प्रेजिडेंट BJPचो दामू नायक हेणें ह्या माध्यमांतसून एक खंय ना खंय तरी तुमची विचारपूस करून खंय ना खरी एक तोडगो काडपाची एक खरी गरज आसा. ना हांव म्हणटालो कितें जर तर ताका ऑप्शन नासलें, ऑप्शन काडून दवरला तुमच्याच सरकारान जेका तुमी देवा प्रमाणे पुजता ते मनोहरबाईची जर तुमी थट्टा करताय. हांव तुमकां सांगता गोविंद पर्वतकर सराच्या समोर जी फायल मनोहरबाईन 2009 आमच्या सेक्रेटरीटान हाडलेली PWDची येदो व्हडलो दाळ आसा त्या सर्वेचो बायपास काडलेलो तो सर्वे हाडान दाखया. ही खोट उलयता हो संजय म्हणून. हें साक्ष आसा. दनपारचे 1 वराचेर आयतार आसलो ते आयतारा दिसा मनोहरबाई एकटोच बसलो आसलो सेक्रेटरीटान. नाल्यार गोविंद पर्वतकर बाईक विचारा ही खरी उलयता हो संजय काय खोट उलयता ते. व्हेरी फर्स्ट जेन्ना एज्युटेशन जालें पयलो जर पांय दवरलो एक पयलो चर्चील आलेमांवागेर गेले आमी कित्याक तो PWD मिनिस्टर तो मेळोंक ना म्हणून डायरेक्ट थंयच्यान चर्चे वारकाच्यान आमी डायरेक्ट गोविंद पर्वतकर सरागेर येयले. गोविंद पर्वतकर सरा कडल्यान डायरेक्ट सेक्रेटरीटान गेले आनी थंय मनोहरबाई कडेन बसला तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा बायपास ऑलरेडी काडलेलो आसा म्हणून. आतां ताका दोन ऑप्शनां आसा. एक शेतांतल्यान आतां जे लोक राजकारण करून ते शेतान पळय बोवाळ करताले कशें म्हणटा ते पळयता शेतां सगळीं आमची. जे उलयताले पळय तांकां येवन दाखोवची कोणाची शेतां. हक्कान सांगूंक शकता ही सगळीं शेतां आसा पळय ती आमचीच आसा. 90% शेतां आमची आसा. ताका कोण विचारपी ना. थंय भायल्यांच्यान काडलो जाल्यार कोणाक तुमी 60 करा 100 करा कितलोय करा वयल्यान गांव वाडटलो आनी येरादारी वाडटली थंय आनी आमची जी शेतां बंद पडलेली आसा पळय करपाची ती पसून आमकां करपाक येना. ते जशे करताले सगळ्या गांवांनी सगळ्यांक जस्टीस मेळ्ळें आनी हेच बॉम्ब गांवाचेर हो अत्याचार कित्याक चलयला हें आयज आमकां कळोन चुकना. खंय तरी एक मोठें षडयंत्र आसा आनी हो मोठो कितें तरी एक मास्टर प्लॅन आसा. हेज्या खातीर आयज हो बॉम्ब गांव नश्ट जावपाच्या वाटेर आसा. थँक्यू संजय.